Praise the Lord. Hallelujah. मोगाचा बाबा भयणी दो कोण सांगता भातकी मनशाच्यान सोर्कीच्या राज्यांत वचूंक जायना म्हणून. पूण जो मनीस आपले भातोक रडो ना, जो मनीस आपूण भातकी म्हूण मानून घेना, तो मनीस केन्नाच सोर्कीच्या राज्यांत वचूना. आनी हें जेजू आमकां सांगता, हांव सगुण्याक न्हय पूण ओगुण्याक आपोवंक आयलां. Matthew 9:30. जेजू अशें आमकां सांगता, हांव तुमकां खरेंच सांगता की दोन वसलुदार आनी पातकिणी तुमचे मुखार सोर्गीच्या राज्यांत आसतल्यो. कित्याक ताणें देवाचें उतर सत मानून घेतलें, ताणें आपल्या पातकाची दूख धरली, आनी ह्याच खातीर ती सोर्गीच्या राज्यांत पयलीं आसतली. Matthew 21:31 हांगासर आमकां मेळटा. म्हणटकूच मुगाच्या बाबडीन, जो मनीस आपल्या पातोक रडो ना, जो मनीस देवाची काकलूत मागोना, तो मनीस सोर्गीच्या राज्यांत वेचोना. पूण जो मनीस आपले पातोक रडटा, आपूण पातकी मळकून घेता आनी देवा सरशी येवन आपल्या पातकाचें दूख धरून देवा लागीं काकलूत मागता, त्या मनशाक देव सदांच बक्षिता आनी सोर्गीचें राज ताका फावो करता. हेंच की आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयता. एक वायट नांवाची बायल, हे बायलेक सगळो लोक पातकीण म्हूण वळखतालो. हे बायलेचो कोणूच नासलो. हे बायलेक समाजांत मान नासलो. असली ही वस्तोरी जेजूच्या पांया सोरशी येता. कोणाचीच पोरवा करिनासतना, लोक आपल्याक कितें म्हणटलो हें पोरवा करिनासतना, जेजू जंयसर जेवणाक गेल्लो सिमा फारिजेवागेर, थंयसर येवन जेजूच्या पांया सोरशी ती येता. आनी जेजूचे पांय आपल्या दुखांनी धुता, आपल्या केंसांनी ताचे पांय पुसता आनी पोरमळी तेल लायता. आनी हो तिचो स्वभाव पळोवन जेजू तिका म्हणटा, तुवें चड मोग दाखयलो देखून तुजी चड पातकां भोगसली. आनी तो ताका तिका म्हणटा, तुजी सगळीं पातकां भोगसली. मोगाच्या बाबा भयणीनो, हे बायलेक सगळीं पातकीण म्हूण चित्ताली, आनी आयज जेजू तिचें पातोकूच काडटा आनी तिका बरी मनीस करता. हे बायलेक कोणूच सांगात दिनासलो, पूण जेजू आपलो सांगात तिका दिता. हे बायलेक समाजांत मान नासलो, पूण जेजू तिका उखलता. आनी शेकी म्हणटा, तुज्या भावार्थान आयज तुका धारण मेळ्ळें, शांतीन वच. मोगाच्या बाबा भयणीनो, आमच्या देवाचो स्वभाव एका पातक्या सवें ह्याच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयला. देव खरेंच आपली काकलूत दाखयता आनी एका पातक्याक उखलता. हेंच आमी वेचीत पुताच्या वपारीन पळयलां. तो वेचीत पूत आपलें दूख रडटा, आपलें पातोक मानून घेता आनी परतून आपल्या घरा येता. तेन्ना बापूय पयस जावन ताका पळयता आनी बापूय धांवता, ताका आपल्या पुताक वेंगेन घेता, ताचे उमे घेता, ताच्या बोटाक मुदी घालता, ताच्या पांयाक वाणू घालता, ताका बऱ्यांतले बरे कपडे घालता आनी ताचो दर्जो चडयता. मोगाच्या बाबा भयणीनो, ह्याच खातीर आमचो देव आमकां सांगूंक सोदता तें हेंच, की आमी आमच्या पातकाचें दूख धरूंक जाय. केदें वळें आमचें पातोक जावं दी, आमी मानून घेवया आमी पातकी म्हणून. आनी देव सदांच आमकां आयतो आसा वेंगूंक, आमकां सोर्गीचें सूख सोर्गीचें रास तो दिवंक सोदता. पूण हांव तरी पातकी म्हूण तरी वळखून घेना, हांव तरी म्हणटा म्हाका कसलेंच पातोकूच ना, त्या मनशाक सोर्ग मेळचो ना. तर आमकां सोर्ग मेळप आमी अशें म्हणया, सायबा हांव पातकी, म्हजी काकलूत कर. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. Change my heart, O Lord, make it ever new. Change my heart, O Lord, may I be like you.
You are the potter, I am the clay. Mold me and make me, this is what I pray. Bodul Kali's motion, Kurma Kanova. Bodul Kali's motion, Zamuk Tuje Sarko. Bodul Kali's motion, Kurma Kanova. Bodul Kali's motion, Zamuk Tuje Sarko. Tu mozo kumar, hau ti mati. Modun god maka, hes makta somia. Change my heart, oh Lord, make it ever new. Change my heart, oh Lord, may I be like you.